भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनान आवेस्वर 84 वोड 11 सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जोण एकल्यांक अशें म्हणटागी. साम चॅप्टर 84 वर्स 11. कित्याक सर्वेस्पर देव आमचो सूर्यो आनी ढाल कृपा आनी महिमा दिता. प्रामाणीकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. परतून म्हणटा कित्याक सर्वेस्पर देव आमचो सूर्यो आनी ढाल कृपा आनी महिमा तो दिता. प्रामाणीकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. प्रामाणीकपणाक चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. देव बरो दीस तुमकां जाण एकल्यांक फावो करूं दी. आराम करत्या सावन सोमार असो दीस. आज आपुरबायचे उतार आमी आयकते आसाव. आपुरबायच्या उतराचेर आमी ध्यान दिवन आसाव. कित्याक प्रामाणीकपणाक चलतल्यांक कित्याक सोमारांत शनिवार पर्यंत आमी वावर करता, कॉलेजी वेता, इस्काला वेता, इवन कामां आसाव आनी काय आसाव. जायती राटावळी आमच्या जिवितान आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू तातूंत एक उतार आज आमी विसरून घेवया. हे उतार आज आमच्या काळजांत रोमो दी. आमची मोना काळजां बदलूं दी. त्या उतरांत हो सगळो हप्तो जियोंक ते उतार आदार दिवं दी, बळ दिवं दी, कृपा लाभों दी. उतार आमकां अशें म्हणटागी पळय भोव अपुर्बान म्हणटागी आयच्या दिसा. कित्याक सर्वेस्पर देव आमचो सूर्यो आनी ढाल कृपा आनी महिमा तो दिता. कृपा आनी महिमा तो दिता. त्या आज दन परत म्हज्या मोगाचे न्हू 7 पटी डिवायन मसी रोजरी आमी करतलो. अरे 1 पटी 5 पटी करता. आज 7 आनी 2 सर कित्याक कंटिन्यू 7 दीस दैवी काकुतारा जिसले माग्या. कित्याक म्हज्या मोगाचे न्हू थोड्या पटी आमकां सगळें कळीत आसा. मुखार फोंड आसा म्हण कळीत आसा जाल्यार त्या फोंडांत आमी पडटा. आमकां कळीत आसा थोड्या पटी ते सारकें न्ही म्हणून थंयच आमी सांपडटा. म्हाका कळीत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू सुमार 4 म्हयन्या पयले एका तरणाट्यान सुमार 29 इयर्स तरणाट्यान दिल्ली ताची जिविताची गडीत तो उलयतना त्या जिविताची गडीत तो म्हणा लागलो, ब्रदर म्हाका कळीत आसलें की 4 लाखान कॅनडा वचूंक जायना म्हणून.
कोणी हांव शिकला सगळे एज्युकेटेड हांव नॉलेज सगळे हांव केदां म्हणटा ना इम्पॉसिबल म्हणटालो आनी कोणे एकल्यान म्हणलें की 4 लाखां तूं कॅनडा व्हरता काम करून दिता कांयच तूं भियानाका सगळें हांव करून दिता आनी 25,000 रुपये तुजे स्टार्टींग फी हांव भरता आनी 25,000 रुपये ताणें भरले म्हाका इतली पातयणी आयली की म्हजे पयशे वळख ना कांय ना जस्ट आमची वळख 25,000 ताणें भरले हांवें कितें आतां विस्वास दवरूंक असो आनी डीप विस्वास दवरलो आनी ताणें 25,000 भरले हांवें ताका 4 लाख दिले पळय कशें आनी तो म्हणटा की आतां विस्वास दवरलो एजंट विस्वास दवरलो व्यक्ती ना कोणी ना कांयच ना गेले म्हजे 4 लाख म्हज्या मोगाचे न्हू थोड्या पटी देवसार आमकां विंगड रितीन फटयता त्या खातीर आज आमी देवाचो ताळो आयकुया आनी तो तरणाटो हर एक सकाळी मिसावेचो तरणाटो मागण्यांत असो भुरगो देवबिरांतीचो आमच्या मागण्यांत भाग घेवन आसा सगळें ताका कळीत आसा थोड्या पटी आमी ब्लायंड जाता थोड्या पटी आमी फसता थोड्या पटी आमकां कळीत आसना त्या खातीर इल्ली शांत बसा एक अर्दो घंटो बसा सोम्या म्हज्या फुडारा विशीं आमी कितें करचें उलय सोम्या लागीं उलय कित्याक तुजो देव उलयना गी कित्याक तुजो सोमी उलयतलो जावन आसा तुजो सोमी आयकतलो जावन आसा तुजो सोमी पुसून काडटलो तुज्या दोळ्यांतले दुकां जावन आसा त्या खातीर एक अर्द वर आज तो निर्धार करा कित्याक म्हळ्यार म्हजे लायफ एक्सपिरियन्स हांव तुमकां सांगता अर्द वर बस सोम्या सांगता भासा भास कर सोम्या म्हज्या फुडारा विशीं हांवें कितें करचें म्हज्या जिविता विशीं कितें करचें म्हाका तेका जाणा भुरगीं आसा तांचे विशीं हांवें कितें करचें तेन्ना तो सोमी तुजेले उलयता तूं उलयता आमी संवसारान जायते शेअर करता हो तरणाटो म्हणटा की म्हाका कळीत 4 लाख पसूंक जायना म्हाका कळीत जायते म्हणून फसली आसा ह्या व्यक्ती त्या बरें म्हजे उलयले 25,000 म्हज्या मुखल्यान ताणें ट्रान्सफर केले खंय एजन्सी आनी हांव इतलो पातयलो की इतलो डीप फ्रेंडशिपान रावलो की क्विकली 15 डेज 4 लाख हांवें ट्रान्सफर करून सोडले पळय म्हज्या मोगाचे न्हू थोड्या फावटी ल्हानशे गरीब व्हडली मासली धरची आयडिया देंवसराची आसा त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार आमी फटवण पडना जावच्या खातीर हर एक दिसा मागता फटवण पडना जावच्या खातीर आमी मागूंक जाय त्या खातीर उतार म्हणटा की प्रामाणीकपणान चलतल्या सर्वेस्पोर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना हो तरणाटो एक प्रामाणीकपणाचो जावन आसलो जावफ्रो एका वेळा फसलो जाल्यार देवान ताका अनेक वाट उक्ते केली आज वच तरणाटो इस्रायलांत पसून पावलो मात्र न्ही की सुरक्षीत देवान अनेक वाट दाखयली आमकां कोणीय फसोवंक ट्राय करिये त्या खातीर एकडी वाचया जरमाय चॅप्टर 1 वर्स 19 लास्ट विकान घेतले उतार आमी जरमाय चॅप्टर 1 वर्स 19 ती सगळी तुज्या विरुद्ध झुजतली देव सर कोणाक ना कोण उबे करतलो तुवें पडायचे तुजो भावार्थ दंडाळ जायचे तुवें अस्केत जायचे तुवें रडाचे तुवें कांगाल जायचे आनी त्याच सोम्याक तुवें दुर्साचे म्हणून देवसारची मांडावळ जाल्यार देवान संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक ताणें धाडलो कित्याक मनशा कुळांनी बचाव जायचे त्या खातीर म्हज्या मोगाचे तूं 100% आज बाच्या विसवण घेते कित्याक आमी त्या सोम्याची जावन आसा केदाळे म्हणा जेजू हांव तुजो खंय सुकले आमी जावफ्रो खंय आमी निसरले आमी थंयच निसरले म्हणटा तीळ पळयते रावा नाका हर एक दीस म्हण सोम्या म्हजी काकूत कर सोम्या हांव तुजो सोम्या म्हजी काकूत कर सोम्या हांव तुजो सोम्या म्हजी काकूत कर सोम्या हांव तुजो हर एक दीस म्हण हर एक तेन्ना देवसरा तुवें जिवितांत इडे आश्चर्य रास करूं प्रत्येक जरमाय चॅप्टर 1 वर्स 19 इकडे वाचया आमी ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली सगळी तुज्या विरुद्ध झुजतली जिवितांत झूज आसा थोड्या फुडें बरो मोगान आसतो गोव सेगसपणे उपराटे येता प्रत्येक मोगान आसता बायल सेगसपणे उपराटे येता मोगान आसता इश्टां फ्रेंड्स एकामेकाक तुका नेकारता त्या खातीर म्हज्या मोगाची न्हू इम्पॉर्टंट तें न्ही झूज आसा म्हणून त्या झुजाची तीळ पळयते रावा नाका शास्त्रींनी फारिशेवांनी आनी तशेंच प्रत्येक जेजू केंडले जेजू निंदक देवसाराच्या पदवेन तो देवसार सोडयता जेजू तांकां पळोवन रावूंक ना जेजू कितें करता जेजू कळीत आसले
पापाची कुशी करूंक तो आयलो, मनशाकडे साल्वर करूंक तो आयलो, मनशाकडे उणेपण तो घेवंक आयलो. त्या खातीर जेजू कळीत असले, जेजू कळीत असले. त्या खातीर आज म्हज्या मोगाचें तुझे आनी म्हजें एम जावन आसा ह्या कालवारीचेर, ह्या कालवारीचेर. त्या खातीर ह्या पवित्र आत्म्याचो आदार मागून हो सकाळचो वेळ आमी आराम करता आसतना आज देवाचो ताळो आयकूंक तयार राव. जावफ्रो सगळो दिशी आज जावफ्रो कितेंय गायन गायला आसय जाल्यार आज इल्लोसो वेळ देवाचे उतार ह्या सुमयाचे गायन घेवंक तयार कर. 1-2-3 कांतारां आयक. त्या कांतारां तुका समाधान मेळटलें आनी त्या कांतारां द्वारे जेजू तुज्या लागीं उलयतलो. आज खंयचे म्हणी मागण्याची कांतारां घाल आनी त्या कांतारां द्वारे जेजू तुजे लागीं उलयतलो. कित्याक आमी सांगता म्हळ्यार आमी सोम्याचो ताळो आयकाचे, आमी सोम्या समोर बसायचे. साम 91:1 म्हणटकीर ताच्या सावळेन ताच्या आसऱ्यान बसा, ताच्या सावळेन ताच्या आसऱ्यान बसा. तो तुमच्या लागीं उलयता. आज तुजे लागीं उलयता तो. तू चिंती नाका. आज तुजे मुखार पावून आसा. आज तू खतीन आसाय. आज तुजी वाट तुका कळीत ना. ह्या हप्त्यान कोर्ट केस आसा, ह्या हप्त्यान टेस्ट आसा, ह्या हप्त्यान तेदोस्पोर जावन आसाय. आज फेडाप जाल्ल्या बरें आसा. भिया नाका. वाट जेजू, सत जेजू, तुजो आदार जेजू, सर्व जेजू, सर्व जेजू, सर्व जेजू. त्या खातीर 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या स्त्री आल्ले सगळे वयसाक दिवन कंगाळ जाली. तुजी दुसरी वाट जावन आसली जेजू, जेजू. जेजू मेळना जाल्यार होण ना. जेजू हात लायले होण ना. ताचे पांयाच्या मेटा हात लायला पुरो. ते दिसता की आपणला पुरो. 100% म्हाका बरेपण मेळटलें. कित्याक दुसरो होप ना, दुसरो होप ना, दुसरो आदार ना, दुसरो आसरो ना. ओनली जेजू. खातीर Acts of Apostles chapter 4:12 एकच नाव, एक नाव, एक नाव ते जेजू, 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 जेजू. तुका सुटका, सडवण, बाचावी लाभोवचें नाव जेजू. म्हज्या मोगाचें 3rd स्टँडर्ड 3ऱ्या क्लासच्या एका ल्हान भुरग्यान सांगले उतार जावन आसा 40 वर्ड ऑफ गॉड म्हाका पायात येता. म्हज्या मोगाचें एक नाव वचे इकडे धर्मचक्रांत 24:12 आमकां उतार अशें म्हणटा की कित्याक आमकां सडवून दिवंक शकता, कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसलें दुसरे नाव, कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसलें दुसरे नाव, दुसरे नाव, अख्ख्या संवसारांत, दुसरे नाव अख्ख्या आज संवसारांत पिडेक जावं दी, कश्टाक जावं दी, रिणाक जावं दी, कोर्ट केसीक जावं दी, दुसरे नांवच ना. एक नाव ते जेजू, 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 जेजू. जेजू क्रिस्ता द्वारे सासणी जिवीत. जेजू क्रिस्ता द्वारे तुझी पिडा बरी जाता. जेजू क्रिस्ता द्वारे तुझी समस्या परिहार जाता. जेजू क्रिस्ता द्वारे सांगल्यातून सुटका प्राप्त जाता. जेजू क्रिस्ता द्वारे तुझ्या मोतीक समाधान. जेजू क्रिस्ता द्वारे तुझी खंत बेजार पयस वता. जेजू, जेजू, जेजू. उसाणी कर, उसाणी कर. जेजू म्हणटा फर्स्ट पॉइंट जॉन 14:27 म्हजे भितरले समाधान हांव तुका दिता. तर तुवें कितें करचें ते जेजूचें नांव उसारतें राव, उसारतें राव, उसारतें राव. समाधान ऑटोमॅटिकली तुज्या भितर येता. आज खंय जावन येता समाधान, सुम्यात जावन येता समाधान. न्ही की चिंतून बसू नाका जेजू म्हाका समाधान दिता. कशें तुवें जेजू हुंदोवन जियेचें. दुसरें जॉन 14:27 म्हणटा की म्हाका उतार प्रत्येक तरान त्यासो तुवें खंत करची सोड सोड. आज ती खंत पयस वचत जाल्यार तुज्या काळजांत सुमेची दैवी सकत तुवें रिसीव करची. सुमेची दैवी पदवी तुवें अनुभव करची, अनुभव करची. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हात आमचे उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया आनी पवित्र आत्म्याचो सकाळीच्या वेळा आदार आमी मागया. ये पवित्र आत्म्या तुज्या ध्यानांनी, तुज्या फळांनी, तुज्या दैवी शक्तीन म्हाका भोव. अस्कस जाल्ल्या म्हज्या काळजाक आज परतून घटाय दी, फावळ दी. हांवें जेजू नासरताच्या नांवान आयचो दीस आराम करता आसतना तस जेजू म्हजी वाट, म्हजी सत, म्हजी जिवीत प्रामाणीकपणान जियेतल्या, प्रामाणीकपणान चलतल्या सर्वेस्पोर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. प्रामाणीकपण तुका आयचे मुखार व्हरतले. प्रामाणीकपण तुका आदार दितले. प्रामाणीकपणान जियोव्या. आज तुज्या आसल्या वस्तूचेर मात्र आज जिये. दुसऱ्याची आशा, दुसऱ्याच्या वस्तूचेर आशा दवरन दुसऱ्या वायट करचे नाका.
त्या पवित्र आधार मागून सगळ्या सकाळच्या मागण्या वळा. ए पवित्र आत्म्या म्हजी जिवितांत देवने, ये पवित्र आत्म्या म्हजी जिवितांत देवने, हे पवित्र आत्म्या म्हजी जिवितांत देवने, आज मुझे वय देवने ये पवित्र आत्म्या देणी लाभोंक तू ये, देणी लाभोंक ये प्रामाणिकपणान सल्तल्यांक सर्वेस्पर आपले देणी दिवंक इन्कार करचो ना. प्रामाणिकपणान सल्तल्यांक सर्वेस्पर आपले देणी दिवंक इन्कार करचो ना. आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. प्रामाणिकपणान सल्तल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करतो ना. आज तुझे नाव सोमेच्या हाताच्या तळटाचेर घातलेला जस्मा प्रामाणिकपणान जे ते होयसला तुका तो उदंड ध्यानाने भरतलो, उदंड सत्यात भरतलो. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या. हालेलुया हालेलुया. सर्वात्र मार्य नमक्रांतला गोरबा शंदर मार्य नमक्रांतला सर्गीच्या मोगाळ बाप्पा तुवे बसयले बाप्पा. आज प्रामाणिकपणान सल्तल्यांक सर्वेस्पर आपले देणी दिवंक इन्कार करचो ना. तुझ्या देण्यात तुझ्या फळांत दैवी सत्यान आज म्हाका भर सुम्या. तुझ्या स्पिरितान आज म्हाका भर, तुझ्या पदवेन आज म्हाका भर. एक लहानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक ग्रेस्त मनीस आसलो, ताजेले जाय जाल्ले आसले. ताच्या लागीं सुमार एक 30-35 कामाचे मनशां आसले. आनी ग्रेस्त मनीस उतरप्राय पावच्या परिस्थितीर पावलो. उतरप्रायर पावच्या परिस्थितीर पावलो. आतां ताची म्हणली कोणी ना, ताची बायल ना, भुरगीं ना, कुटुंबादारां कोणी ना. आतां 35 जाणां कामाच्या भितर एक सवाल, जी आस्त बदीक ग्रेस काय कोणाक मेळटा? म्हाका मेळटा की, तुका मेळटा की, ताका मेळटा की, सगळी त्या धन्या लागीं चिपकोन आसली. म्हळ्यार निमाणे घडये वो कोणाक दिता गाय म्हणून, कोणाक दिता गाय म्हणून. आमच्या जिवितांत हे बरे एक्सपिरियन्स अनुभव आसा आमकां. म्हज्या मोगाचे न्हू, एक फावटी ह्या ग्रेस्त मनशान ह्या 35 जाणां कामाची बऱ्या मोगान आसात म्हज्या लागीं, जाल्यार कोणाक दिवचें, जाल्यार तांची काळजां पारखीची. त्या खातीर ताणें एक उपाय केलो. व्हडलें जेवण ताणें तयार केलें. व्हडलें जाय जाल्लें कोणाक? ह्या 35 जाणां कामाच्या जाय जाल्लें बाप बायचें जेवण ताणें तयार केलें. बाप बाय जेवण म्हज्या मोगाचे न्हू. आनी ताणें सांगलें की फाल्यां दनपारां तुमकां व्हड जेवण तयार करून दवरलां. मात्र न्ही, तरी म्हजी गिफ्ट आसा वांटूंक आसा. त्या खातीर तुमी सगळे हॉलांनी तयार जायचे. म्हज्या मोगाचे न्हू, कामाच्या बारीक खुशी. थोड्यांनी चिंते जांफरो आस्त पुरो म्हज्या नांवार बरोवन घालता. थोड्यांनी चिंते जांफरो सगळे अर्दे वांटो म्हाका दिता. कितें कितें चिंतलां जावं दी. आनी परवा दनपारां बुधवारा दनपारां सगळे तयार जाले आनी हॉलांत आयली. सगळे बापूरबायेचें जेवण, बापूरबाय जेवण. आनी मात्र न्ही की सुमार $ची एक सायडीर पयशांची एक रास्त दवरला. इल्ले वांटे वांटेकार एक बंडल करून त्या सुवातेर आनी सुवात आनी कितें ग्रेस घ्यायची इल्लेशें भांगर आनी हांगा इल्लें भांगर आनी हांगा बिला सगळें वांटून दवरलां. ताच्या मदें म्हज्या म्हाका शॉक जावन आसा. एक बायबली आसली, एक बायबली आसली. म्हज्या म्हाका न्हू टायम जालो. सगळ्यांक जेवणाक तयार जाले. सगळ्यांनी आपुरबायेन जेवली कामाची. प्रत्येक तरान हे धनिया सांगता आपुरबायेन गम्मतेन जेवली. जेवण जावकानी ग्रेस्त मनीस म्हणूंक लागलो तुमकां 35 जाणांक आसात, तुमकां कितें जाय आनी तें तुमी घेवयात. तुमकां सोडलें जाल्यार एकला भांगर घेवंक आनी भांगर घेवन पयशे घेवयात. तुमी तूं कितें जाय तें घेवयात. हांगा जाय जाल्यार भरपूर आसा. सगळ्यांनी त्या वस्तून आरोवंक सुरू केलें आनी घेवंक सुरू केलें. तांणी तांची वस्तू घेतली. म्हळ्यार म्हाका हे भांगर जायची कित्याक हांव दुपलो. त्या धन्यान म्हणलें जा घे भांगर. आनी एकला म्हळें ही वस्त म्हाका जाय. लास्ट एकलो थंय भायर झाडू मारतालो
तो ताका तू धनी म्हणा लागलो गे म्हाका कळीत आसा तो दुबळो व्यक्ती तुका कांयच ना तुज्या लागीं त्या खातीर हे भांगार हे डॉलर आनी हे तुजें जावन तुका गरज आसा सडनली तरणाटो म्हणा लागलो गे येस धन्या म्हाका पयशांची गरज आसा कित्याक हांव दुबळो मनीस जावन आसा हांव कश्टी मनीस जावन आसा म्हाका पयशे जाय जाल्यार एक म्हाका पयशे नाका ताच्या मदें आसलो तो बायबल जायची सगळी शॉक जाली सगळी शॉक हो कितें अशें म्हणटा हो कितें अशें म्हणटा तो बायबल घेतलो ह्या तरणाट्यान आनी उक्तो केल्या वेळार ताका मेळ्ळे उतार हे जावन आसा मान्येच्या पुस्तकांत 22:3 वोल्ड 5 प्रवोब चॅप्टर 3 वर्स 5 एकडी वाचया आमी सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर तुझ्या बुद्धवंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका तुझ्या बुद्धवंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका उरल्यानी पळय जावं फुरो $1000 हात लावन ते तांचे म्हणून घेतले ताणें जावं फुरो 2 किलो भांगार हात लावन तांचे म्हणून घेतले ह्या तरणाट्यानं आपल्या बुद्धवंतकायेचेर पातयेवं ना देवाच्या उतराचेर आनी ह्यो धनी म्हणा लागलो की कित्याक तुवें बायबल विसरून घेतलाय तुका पयशांची गरज आसा हो तरणाटो म्हणा लागलो की म्हाका खरेंच पयशांची गरज आसा म्हज्या मम्मी डॅडी ल्हान जावन आमकां देवाचे उतार शिकयला आमी या एकडी पळया देवाचे उतार परतून आमी हांगा या कित्याक म्हळ्यार द्वितीय नियमांत डिट्रोनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 4 आमकां अशें म्हणटा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 4 आमकां अशें म्हणटा की ऐक इस्रायेला सर्वेस्पर एकलोच देव आमचो देव सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या सक्तेन सर्वेस्पर तुझ्या देवाचो तुवें मोग करूंक जाय ही आज हांव तुका उतरां फरमायता तुझ्या काळजान खंचोन दवर ह्या तरणाट्यान आवय बापायन बायबल वाचूंक शिकयली ती उतरां ताणें काळजान खंचोन दवरली वस्तूची पेल्यांची वस्तूची ग्रेस्केची आशा करिनाका ह्या सगळ्या मोदे परसळटे बायबल तो तुका जिवीत दिता तो विसरून घे उक्ते केल्या तक्षण देवाचे उतार ताका मेळ्ळे परतून मुखार या आमी डिट्रोनॉमी चॅप्टर 6:6 आमी वाचया ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुझ्या काळजान खंचोन दवर तुझ्या भुरग्यांक ती परत सांग तू घरान बसून आसतना या वाटेर सोडून वता आसतना तू न्हिदताना वा उठताना ती तांकां सांग तुका पहिले तू सांगून घे तुकाच तू पहिले उसराणी करते राव तुझ्या भुरग्यांक ती मागीर सांगून सुरू कर म्हज्या मोगाचेनो ह्या भुरग्याक मेळ्ळे उतार जावं आसा प्रवोब चॅप्टर 3 वर्स 5 सगळ्या तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर तुझ्याच बुद्धवंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका सगळ्या तुझ्या वाटांनी तो ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो स्टार्टिंग हांवें सांगलें म्हज्या मोगाचेनो परतून म्हणटा सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो आनी जेन्ना बायबल उक्ते आसाय हे उतार ताका मेळ्ळे आनी बायबल उक्ते करता आसतना अनेक अजाप 2 एनवलाप मेळ्ळे एका एनवलापांत ह्या हर एकल्यान घेतल्याचे चड पयशे आसले दुसरे एनवलापांत सगळे आस्त पोती ग्रेस्काय हे बायबल कोण उक्ते करता ताच्या नांवान बरोवन घाल्ली आसली त्या खातीर उतार हांवें स्टार्टिंग तुमकां सांगलें की बापूबायचे उतार जावन आसा साम चॅप्टर 84 वर्स 11 प्रामाणीकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना परतून म्हणटा प्रामाणीकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना दोनी हात आमच्या काळजांत दवरया 5 फावटी हे उतार म्हणा प्रामाणीकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना म्हणया आमी
प्रामाणिकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. प्रामाणिकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. प्रामाणिकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. प्रामाणिकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. प्रामाणिकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपलो देणी दिवंक इन्कार करचो ना. तर म्हज्या मोगाचेनो आज आमी प्रामाणिकपणान जिवया, प्रामाणिकपणान चलया. देव आपल्या देण्यानी आमकां भरता. ह्या गरीब तरणाट्यान चिंतू ना तो एक दीस धनी जाता म्हणून. आमच्या जिवितान आमकां चिंतूंक जायना आज हांव धनी जाता की कितें आमकां कळीत ना. जुसेनी चिंतूंक ना तो एक कारबारी इजिप्टाचो जाता म्हणून. परतून म्हणटा जुसेनी चिंतूंक ना तो एक इजिप्टाचो कारबारी जाता म्हणून. त्या कधी भरोसो साडिनाकात, विश्वास दवरा. कितें कारबारी जावचे खातीर न्ही, प्रामाणिकपणान जीवन मुखार वचचे खातीर. आनी खरेंच तुका एक वाट आसा. दोळ्या आमचे धांपया, हात आमचे उक्ते दवरया आनी मागया वेळा मोगाळा जेसू ह्या सकाळीच्या वेळार आमचे काळीज, आमचे मौन, आमचे जिवीत तुझ्या हातान दिता. समया तू आमकां चलोवन व्हर. आज कोणी आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणीर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, कश्टांत आसा, वळवळटे आसा, दुका गळयते आसा, होप सोडला, जिवीत भरोसो सांडला. तू तांचो आधार, तू तांचो भरोसो, तू तांचो आसरो, तू तांचे सर्वस्व. तुज्या फातयेर हो दीस आमी आराम करता आसतना देवसराक काळोखाच्या अंकाराच्या पदवेक वायट सांगले अधिकार ना. त्या पदवी ना, त्या खंयचीच अधिकार ना. जेजू नासरताच्या नांवान सगळी वाट उक्ती जावं दी. आमचे भितरले कवचणी भिरांत अस्कत्य असमाधान आमकां सोडून सुदी. आशिर्वादा आमच्या जिवितांत देवने उदी. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो आज विशेष अनाउन्समेंट समोर असो दीस जावन आसा. आज एक मांडवळ अशी दवरला की लायव्हार प्रत्येक तरान दनपारां 2:45 जावन 4 o'clock म्हणजे 7 डिवाइन मसी रोसरी एकाकुचेचा भाग्य 7 दीस सुखान असताना भरवशान भावार्थान मागून सुरू करा. ताच्या मागीर तेरचा सरो त्या विश्वासान आमी मागया. पळया 7 डिवाइन मसीन वरती अद्भुत अजब आमचे काळजां मोना जेजू परिवर्तन करतलो. त्या खातीर लिंक एकामेकाक धाडा. म्हज्या मोगाचेनो 11 तारखेर 11 स्लाव लंडनात परतू म्हणटा ह्याच शनिवाराच्या दिसा सकाळी 9 वरां जावन 3:30 वरांपर्यंत लंडन आसल्या जाणेकल्या भाव भयणांनो प्रस्ताव त्या सुवातेर एक कन्वेन्शन आसा केल्लें आसा. फादर जोसेफ एडटो, हांव, फादर पाऊल आनी इतर ह्या त्या सुवातेर आसतले. सांगा एकामेकाक येया. व्हडा संख्यान तरणाट्यानो व्हडा संख्येन येया. सम्मेची दैवी सकत अनुभव करा. तशेंच रजिस्ट्रेशना वेगी क्लिक करून तुम्ही हे नावां तुमची रजिस्ट्रेशन करा. रजिस्ट्रेशन फ्री जावन आसा. ऑक्टोबरचे 17, 18, 19 म्हणजे विनालय रेसिडेन्सी रिटेड वेगीच तुमची नावां तुम्ही दाखल करा. तशें ऑक्टोबरचे 20, 21, 22 म्हज्या मोगाचेनो इन्फंट जीजस श्रायन भिकारनगट्टे मँगलोर सकाळी 9 वरां ते 4 वरां ओएसिस म्हज्या मोगाचेनो 2025 सुखाय नासतना येया. आणि हो दीस या 3 दिसा येवकरी सांगात जेजू थंय रावून ते जेजू आराधन करून तुम्ही दीस पयलींच बूक करून दवरा. आमेन. परत म्हज्या मोगाचेनो 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एडलिन फर्नांडीस आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव म्हज्या व्हडल्या दुवे खातीर आनी जावया खातीर कामांत प्रमोशन मेळच्या पासत मागोन आसली. आमी हर एका दिसा दनपाराच्या 2:45 तावन 4 o'clockच्या मागण्यांत भाग घेवन मागोन आसल्या. आनी 7 म्हयन्या उपरांत ताका प्रमोशन मेळ्ळां आनी भायल्या गांवांत बऱ्यांतलें बरें काम ताका फावो जालां. तशेंच म्हज्या धाकट्या चेडवा पासत भायल्या गांवांत बरें कामा पासत हांव मागोन आसलें. आनी हर एका दिसा डिवायन मर्सी मागण्यांत हांव भाग घेतलें. आनी आतां बॅरिनांत एका बऱ्या जाग्यार म्हज्या धाकट्या धुवेक बऱ्यांतलें बरें काम देवान फावो केलां. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दिता, वाकणटा. Psalm 54:4 पळय देव म्हज्या आदाराक येता, सोमी म्हजो जीव सांबाळटा. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाल तावन एक भयण तिच्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा तिच्या घोवाचे हेल्थ इश्यू जायते आसले आनी डॉक्टरान 2 टायपाचे टेस्ट करूंक सांगले. त्या रिपोर्टांत कितें येता गी म्हणून आमी टेन्शनांत आसले आनी आमकां 3 भुरगीं आसात. रिपोर्ट नॉर्मल येनातल्यार भायले गांवाचें काम सोडून पाटी येता गी म्हणून आमकां टेन्शन आसलें. आमी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें. तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी 3 पुटी उसारन आसले आनी आतां आमकां कळ्ळें की ताचें सगळें बरें जालां. तरी आमी टेन्शनार आसले. परत आमी डिवायन मर्सी पेटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी हर एका दिसा मागून आसले. मिसाक वेतले. साक्रामेंता मुखार दिमियर पडून 2:45 to 4 o'clock आराधना वेळार भक्तीपणान समर्पण करून मागून आसले. आतां म्हज्या घोवाचो रिपोर्ट नॉर्मल आयल्या. इतले व्हडलें अजाप केल्ल्या देवाक आमी ऋणी जावन आसा. तशेंच त्याच देवाक काळजांतून अर्गां होगलाप आनी महिमा दिता. कीर्तन 62:5 देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. तो एकलोच म्हजो बरवसो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण बळी येता आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताचे कॉन्ट्रॅक्ट रिन्युवला खातीर हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्लें. तांणी दिल्लें उतर आमी उसा नासले. आतां म्हज्या पुताचे कॉन्ट्रॅक्ट रिन्युवल जाला आनी तशेंच पासपोर्ट रिन्युवला खातीर आमी मागून आसले. आतां तसो पासपोर्टूय रिन्युवल जाला. तशेंच म्हज्या पुताच्या ड्रायव्हिंग लायसना खातीर आमी मागून आसले. आनी आतां म्हज्या पुताचें ड्रायव्हिंग लायसन पास जालां आनी तें लायसन ताच्या हाताक मेळ्ळां. हे सर्व उपकार केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतान उपकार बावडटां आनी तांकां धन्यवाद म्हणटा. कीर्तन आवसवर 66:20 Psalm 66:20 सदैव जावन देव कित्याक ताणें म्हज्या मागण्याचो तिरस्कार करूं ना आनी आपलो विस्वासी मोग म्हजे वयलो काडूंक ना. प्रेज द लॉर्ड. महाराष्ट्रा वरस्तावन एंजेलिना जॉनी फर्नांडीस आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या घोवान एका मनशाक 13,70,000 दिल्ले आनी तो मनीस पयशे पाटी दिना म्हणटलो. देखून तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें. तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच उसा नासली आनी थोड्याच दिसां भितर म्हळ्यार 3 वर्सां उपरांत त्या मनशान सगळे पयशे म्हळ्यार 13,70,000 पाटी दिले. देवान त्या मनशाचें मन परिवर्तन केलें. येद्या व्हडा उपकार केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm 51:10 एक निर्मोल काळीज म्हाका रसून दिये देवा आनी एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल.